नामान करया आणि फाल्यां हांगासर संभ्रमच्या सांजुजे वसाच्या मानाक आमी सकड एक जावन संभ्रमच्या ह्या फेस्ताक हांगा येवच्या सर भक्तिकांक देवाचे आशीर्वाद आमी मागया. हांगा आयिल्ली कोणूच निराशी जावन फाटीं वचनाशे तांच्या मागण्याक फावतो प्रतिफळ लाभला म्हणलो संतोष तांकां भोगून दी आनी जेजूचे जिवे साक्षी ते जावं दी. सोमेस्तान परत ते पोटी मोगाचो स्वागत मागता. आराधनाची गीत जेजू आमचो इश्ट, आमचो भरवसो, आमचे समय आज ह्या आल्तारेर हजर आसा. ताजे हजरपण मानून घेवन आमची तकली बागावन ताका आमी आमच्या मदें स्वागत करया. आनी हो थोडो वेळ अर्थाभरीत सारूंक जाय आसची कृपा ताच्यातून आमी मागून घेवया. आमचे सगळे डिस्ट्रॅक्शन देगेन दवरून अल्तारेरासच्या जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी खंचोवया. ह्या पवित्र उंड्या रुपार खरोच हाजीर आसच्या जेजू, खालत्या काळजान आनी दिनवाशी मनान तुका वंदन करता. म्हजें आराधन तुका भेटयता. तूं म्हजो सोमी, धनी आनी गवळी. कृपे जिवीत तुवें म्हाका लाभयला. म्हज्या आत्म्याची तान तुवें बगयल्या. तुझ्या दैवीक उतरान म्हाका तुवें पोसला आनी प्रेरण लाभयला. आतां ह्या भोव पवित्र वेळार तुजे सांगाता
थोडो वेळ खर्चूंक तुवें म्हाका आपोवणें दिला. ह्या वक्ता हांव तुजो उपकार आठयतां, तुका अर्घा पाठयतां, तुजो अपरिमीत मोग नियाळता. तुजो हांव मोग करतां, तुजो हांव मोग करतां येशू, तुजो हांव मोग करतां आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटी सरचोना. तुका हांव अर्घां दितां, तुका हांव अर्घां दितां, तुका हांव अर्घां दितां जेजू, तुका हांव अर्घां दितां आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटी सरचोना. तुका हांव होगळाप दितां, तुका हांव होगळाप दितां, तुका हांव होगळाप दितां जेजू, तुका हांव होगळाप दितां आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटी सरचोना. तुजी हांव सेवा करतां, तुजी हांव सेवा करतां, तुजी हांव सेवा करतां जेजू, तुजी हांव सेवा करतां आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे फाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटी सरचोना. तुका हांव महिमा दितां, तुका हांव महिमा दितां, तुका हांव महिमा दितां जेजू, तुका हांव महिमा दितां आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटी सरचोना. मुखार भाव भयणीनो, पयल्यान पयले देवाक आमी अर्घां दिवया. आमकां हो वेळ फावो केल्याक तो आज हांगासर आसा म्हाका आनी तुका भेटोवंक मेळोवंक. आमची दिश्ट जेजूचेर आमी खंचोवया.
थोडो वेळ मौनपणी ताणें दिल्ल्या ताणें केल्ल्या बऱ्या कामाचो बेसांवाचो उगडास काडून ताका आमी अर्गां दिवया. आमचो जबाब जावं दी. अर्गां आनी आराधन तुका देवा. आमकां मनीस जावन रचल्ल्याक आमकां तुज्या सारक्याची आनी रुपाची केल्ल्याक आमकां जाणवायेन भरल्ल्याक आमकां कृपेन नेटयल्ल्याक विविध अनवारांतले सांबाळल्याक आमची जतन करची वडिलां दिल्ल्याक आमकां क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म दिल्ल्याक आमकां भवार्थांत थीर केल्ल्याक आमकां पवित्र सभेचे सांदे केल्ल्याक आमकां क्रिस्तांव शिक्षणांत तरबेत केल्ल्याक आमकां लौकीक शिक्षण दिवन बुद्धवंत केल्ल्याक आमच्या मोगाच्यांक बेसांव दिल्ल्याक ह्या उपकारांक अर्गां दिवन गावया आमी गीत गायतां काळेज म्हजें. गायतां काळेज म्हजें येशू मिया सोबाय कृत्याचे तुझ्या सर्वै रचना दिता साक्ष सोमिया व्हडा वैभवान तुझ्या सूर्यो आनी संतंत्रणी तारा गायता तुझी कीर्त जावं स्वीकारा. गाजयतात महिमा तुझी दयाची दारा सर्वै रचना वाकणटा तुका जावं गितारा. गायतां काळीज म्हजें येशू मिया सोबाय कृत्याची तुझ्या सर्वै रचना दिता साक्ष सोमिया व्हडा वैभवान तुझ्या. मोगाळ भाव भयणीनो, जुबले वर्सा आमी आसा आनी आमकां सर्वांक आपोवणें आसा भरवशांची यात्रिकां जावंक. भरवसो केन्नाच सांडूंक नजो म्हूण आमकां आपोवणें दिता. आनी पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घाल्यार सगळ्यो पवित्र पुस्तक मनशाक देवान दिवचे बचावी विशीं उलयता. आनी ही बचावी मनशाक भरवसो दिता. दाखल्याक आदाम आनी एवेन पाताक आदारतना देवान तांकां शिक्षा दिली तरी उपरांत एक भरवसो दिलो. देवान सर्पाक एवे विशीं उलोवन म्हणलें, तिची संतत तुजें मस्तक चेंचतली. दुसरे एवेत हांव जल्मल्लो सोडवंतार देंवसाराच्यो ताळण्यो आनी पाताक चेंचतलो म्हणलो भरवसो देवान दिलो. अब्राहमाक भरवसो दिवन देवान म्हणलें, हांव तुजे थावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. उपरांत देवान ताका म्हणलें, तुका आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशाच्यांक तूं आतां वस्ती करून आसाय तो देश हांव दितलो.
इस्रायल लोकांनी इजिप्ताचे बंदडेतान सुटका मेळटस दोदान आनी मोवान वाळचो गांव लाभता म्हणल्या भरवशान 40 वर्सां पैण केले. बाबिलोनाचे बंदड्यान कश्टांचे परजेक प्रवाद्या मारिफात देवान भरवसो दिलो. धाकल्यार एझेकियल प्रवाद्या मारिफात तो म्हणालो, हांवच म्हज्या बकऱ्यांक चरयतलो, हांवच तांकां विशेव दितलो. देवान दिलो भरवसो निर्फळ जावंक ना. अब्राहमाक बसयल्लो गांव मेळ्ळो आनी तो भावार्थ्यांचो बापूय जालो. इस्रायल परजा दोदान आनी मोवान वाळच्या गांवांक पावली. निमाणे तिका बाबिलोनांतली सुटका लाभली. आजून देवाची ही कृत्या ताचे उतर जावन आमकां भरवसो दिता. देखून कीर्तनकार देवाच्या आदाराचेर भरवसून म्हणटा, सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. देवान तेंचो भरवसो तो सुफळ करता. कीर्तनकारा सांगाता हें कीर्तन आमी गावया तुजो सल्लो पाळतेल्यांक. तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस्पर देवा, जाल्या तुज्यो वाटो मोगाच्यो. परत म्हणा, तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस्पर देवा, जाल्या तुज्यो वाटो मोगाच्यो. तुज्यो वाटो वळखूंक दी मोगाळा देवा, तुजे मार्ग दाखोवन दी दयाळा बापा. सता वाटेन चलून वर शिकय तूं म्हाका, जिणयेंत म्हजे तारोग जावन सांबाळ धर म्हाका. गावया. तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस्पर देवा, जाल्या तुज्यो वाटो मोगाच्यो. सर्वेस्परा, उगडास कर तुजें उदारपण. विसर नाका तुजो मोग, तुजी दयाळाय. हांवें केल्ली पातकां सर दयेन तूं बोगस. तुज्या मोगाक सरी जावन उगडास म्हजो कर. गावया स्तोत्र. तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस्पर देवा, जाल्या तुज्यो वाटो मोगाच्यो. सर्वेस्पर नीज जावन बरो. उतर तो पाळता. ताचे थावन पयस पावलेल्यांक फाटीं आपयता. खालत्यांक सताच्या मार्गान चलोवन तो व्हरता. आपल्यो वाटो दुर्बळ्यांक दाखोवन दिता. तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस्पर देवा, जाल्या तुज्यो वाटो मोगाच्यो. जेजून आमकां सर्वांक मागणें करूंक शिकयलें आनी मागल्या वरवीं देव आमकां दितलो म्हणलो भरवसोय ताणें आमकां दिलो. लुकाच्या शुभवर्तमानांत आमी वाचता, मागा आनी तुमी घेतल्यात. फुडें आमी वाचता, पाताक रडल्यार सर्गी चड संतोश जातलो म्हूण जेजून भरोसो दिवन म्हणलें. पश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो. जेजून पवित्र आत्म्याक भासोन म्हणलें, बापा थावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव धाडटलो, तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. आनी आपले कुडी रक्ता विशीं ताणें म्हणलें, जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो.
वरतो भरवसो दिवचे सासनाचे जिवीत पासून तो म्हणता, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव आसतलो थंय तुमीय आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे समें आपोवन व्हरतलो. दिसपडते जिणयेंत भरवशान आमी आमची जिणी सारूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. दिसपडते आमचे जिणयेंत सलवणी आकांत आमी येताना आमी निराशी जायनाय. भरवशाचो मनीस दार उक्तें आसलें देखता, काळोखांत उजवाड देखता, निराशेंत भरवशान तो रावता. सलवणेंती जैताचें कीण तो देखता. निरासलेल्या सांगाता जेजू चमकाता आनी नवो भरवसो दिता म्हूण एम्माउसाचे वाटेचे घडीत आमकां शिकयता. इलेक्ट्रीक बल्ब सोदून काडिल्लो थॉमस आल्वा एडिसन ताचें सगळें संशोधन उज्याक बली जाताना 10 वर्सांचो वावर निर्फळ जाताना म्हणालो तो, व्हड ना, आमी नव्यान आरंभ करया. ताणें भरवशान केल्ल्या वावरा वरवीं आज आमकां इलेक्ट्रीक बल्ब आमकां मेळ्ळा. परिक्षेंत अनुत्तीर्ण जाल्ले विद्यार्थी भरवसो सांडिनासतना निरंतर प्रयत्न करून शिकल्यार उत्तीर्ण जाता. लग्ना जिणयेंत चड उणें घडटाना, कुटुंबांत असमाधान उपजाताना, निरंतरी भरवशान वावरताना कुटुंबांत समाधान परत येता. सक्रामेंताराच्या जेजूचे देश खंचून जेजूची कृपा आमी मागया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिविताच्या खंयच्याय घडीतांत भरवसो आमी सांडिना जावच्या. भरवसो सांडिनासतना जियोंक जाय अशी कृपा उंड्या रुपाराच्या जेजू लागीं आमी मागया. आमची जबाब जावन दी. सोम्या तुजेर हांव भरवसतां. आमचे जिणयेच्या हर एक दिसा कुटुंबा मदें मनस्ताप उपजाताना, भुरग्यां व्हडा मदें असमाधान उपजाताना, कश्ट मेळटाना, पिडा येताना, भावार्थांत शेळेपण भोगताना, नश्ट भोगताना, हेरांक धरसूंक कारण जाताना, हेरांक भोगसूंक कश्ट मारताना, हेरांत हांव दोशी मेळटाना, कुटुंबांत अशांती असमाधान राज करताना, ताळणी दोसताना, जिणयेंत निराशा बेजाराय चडटाना, चूक समजणी वाडटाना, जिणी नाका म्हूण भोगताना, हेरां विशीं दुबावताना, एकसूरपण भोगताना, पातकांचे भोगसाणे जोडच्याक, सासनाचे जिवीत लाभच्याक, नवे जिवीत जियोवच्याक, तुजी बऱ्या गवळ्याची जतन जोडच्याक, आमचो सगळो भरवसो जावन आसचो जेजू आमचे सवय आसतना आमकां ना निराशा, खंत वा बेजाराय. आमकां भरवसो दिवच्या जेजूक आमचे संगाता रावूंक उलो दिवन आमी गावया. ए जेजू म्हजे थंय, राव जेजू म्हजे थंय. ये जेजू म्हजे थंय, राव जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. ये
मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या नोवेनाक आमी हजर जाल्या जायती आमची मागणी देवाक पेटोवंक थोडो वेळ मौनपणी सांबाळून आमच्या काळजांत आसची चोर मागणी तेसांवां गरजो ह्या बापा समोर आमी पेटोवया. आल्तारेरासच्या जेजूक आमी पेटोवया. आमची गरज तो जाणा, तरी मौनपणी आमच्या काळजांत आसची मागणी बापाक आमी सांगया, जेजूक आमी सांगया. ही सर आमची मागणी बापाक भेटोवन जेजून शिकयले मागणे भक्तीपणान आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. साक्रामेंताचें गीत. तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूंच आमचो भरवसो आनी जिवी. तूं जे येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना.
हे मिसाचें बलिदान देवादीन अलेक्झांडर आणि स्टेल्ला रेबेल्लो हांच्या भुरग्यांच्या ते सावन पासत आमी भेटयत आसतना आमची मागणी आमची ते सवा मिसा वेळार आमी सांज उजेवास मारिफात देवाक भेटोवया. सांज उजेवास आमची मागणी देवाक अर्पण करतलो आणि आमच्या मागण्याचो प्रतिफळ दिसपट्ट्या जिवितांत बगूंक आमकां आमची दया करतलो. देखून आमची मागणी आमी ह्या मिसा वेळार भेटोवया. एक कुटाम जावन देवाक अर्गां जावन तशेंच फाल्यां संभ्रमच्या फेस्ताक तयाराय जावन आमी कुटाम जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना देवाची निरंतर आशिर्वादां आमच्या सुमेस्तांचेर देव दी म्हणून ह्या मिसा वेळार मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्याच्या जुकडेसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो वेगवड तुमचे सोबे आसो. क्रिस्ताते मोगाच्या भाव भयणीनो, भगवंत जुजेवाजाच्या मानाक तिसऱ्या दिसाच्या नोवेनाक आमी भक्तीपणी ह्या देव तेंपलांत आमी हजर जाल्या. ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना सांज जुजेवाजाच्या विनवणेंत आमची सर मागणी बापा समोर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी भेटोवया. आनी तशेंच भगवंत जुजेवाजाची देख घेवन आमी भावार्थांत थीर रावन जेजूची वळख हेरांक दिवंक जाय अशी कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. पातकांची दूख सगळीं आमी सांगाता म्हणया. हांव पातके सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आम्ही तुका देव आस्ता
देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी आत्म्याचो गवळी तुझ्या शेळ्या कुत्रांचो रोंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यवान जोसेवाजाक पवित्र सभेक तुवें दिलो. ताचे विनवणेन ताणें उतरां शिकयलो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इब्राहिमाक बरयल्ल्या पत्रांतले वचा. भावा भयण्यांनो, आदी म्हाका पत्त्यान आनी सबार थरांनी प्रवाद्या मुखार देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटाच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयता. हाका ताणें सगळ्यांचो वारिसदार नेमला. हाचेच मारिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचली. हो पूत आपल्या बापाचीच महिमेचो बजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत पुत्रान सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशा कुळाचे पाताळ धुवन काडटच तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला आसता. ताचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवी ताणें जोडला. दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जग दिला, वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचे उतारले. तुम्ही देवाच्या दूतांनो ताका नमस्कार करा. सर्वेस्पर राजवट चलयता. पृथ्वी उल्हासूं, दर्या करावळीचे गांव आनंद मोगूं, न्यायनी तांच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुम्ही देवाच्या दूतांनो ताका नमस्कार करा. मळब ताचे नितीवंतपण प्रगटता. सर जनांगा ताची महिमा निहाळतात. ताचे मुखार सगळे देव सरपडतात. तुम्ही देवाच्या दूतांनो ताका नमस्कार करा. तुमचो सर्वेस्परा संसाराचो सर्वाधिकार सर देवामध्ये महोन्नत मिळवलो तुंच. तुम्ही देवाच्या दूतांनो ताका नमस्कार करा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय. देवाचे राज लागीं पावला म्हणटा सर्वेस्पर. पातकी जणी बदला आनी बरी खबर सगळ्यांना. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जुवांक दन बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलेयाचे सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमाक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. ते सरोवरांत झाड उडयताले, कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तो चिक्के मुखार वतच ताका दिसलें जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव. ते आपल्या मचव्यार जाळां सामा करतले. तेच घडये ताणें तांकां आपयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावराड्या सांगाता मचव्यान सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हें. येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. आनी ही उतरां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो भाग्यवान जोसेवाजाक लागू जातात.
मनशाचो पागी तो जालो. भारतांतले क्रिस्तांव पण 2000 वर्सां पुर्विले तरी पवित्र सभेन अधिकृत जावन भाग्यवंत आनी भक्तिवंत म्हण थोड्यांक मात्र पाचारल्या. आनी तांच्या मदें भाग्यवंत जोसेवास एकलो जावन आसच्या आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक भोव व्हड अभिमानाची संगत. प्रत्येक जावन आमकां ह्या कॅनरा प्रदेशांत वस्ती करून आसच्या आमकां समेस्तांक हो भाग्यवंत मनीस ह्या मातयेर तो चल्ला. हो जागो ताणें पवित्र केला. ताचे मिसांव काम ताणें हांगासर केलां. आनी सोम्याची उतरां, ये म्हज्या फाटल्यान हांव तुका मनशाची पागी करतलो. ही उतरां जेजून शिसांक सांगल्ली, पेद्रूक आनी आंद्रेक. आनी फुडें आमी वाचल्यार जेजूचे शीस ताणें जाता एक दीस जेजू तांकां सांगता, लॉन्च इन टू द डीप, डूक इन आल्तूम, गुंडायेंत तुजी जाळां उडय म्हूण जेजू पेद्रूक सांगता. आनी पेद्रू जेजून सांगल्या प्रमाणे करता. आनी गुंडायेन तो गेल्ल्या वेळार कितें जालें म्हूण आमी जाणा. भरपूर मासली ताका मेळटा. आनी भाग्यवंत जोसेवासय ताच्या जिवितांत गुंडायेंत ताणें जाळां उडयलीं. जायते कश्ट ताका आयले, जायते रिस्क ताणें घेवचे पडले. जळारी जेजूची उतरां घेवन गुंडायेक तो गेलो. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, फाटल्या 3 दिसांतावन आनी आयचो 3रो दीस, नोवेनाचो दीस, आमी विचारूंक जाय, भाग्यवंत जोसेवासा विशीं म्हजी जाणवाय कितें. भाग्यवंत जोसेवासा विशीं चडीत माहेत म्हाका आसा गी, वा ताच्या विशयांत जाणा जावंक हांवें कितें ना कितें प्रयत्न केला गी, ताच्या विशयांत हांवें वाचलां गी. आनी आज ह्या शर्मावान थोडी जाणवाय भाग्यवंत जोसेवासा विशीं हांव तुमकां दिवंक आशेता. संक्षिप्त तरान समजे तर ताच्या जिविता विशयान आनी ह्या बुका वयर ताच्या जिवितांतल्यान आमकां थोडी घडितां आमकां मेळटा. फादर मायकल एक सलेजन याजक ताणें बरयलो हो बूक. आनी ह्या बुकांत भाग्यवंत जोसेवासाची जाणवाय आमकां मेळटा. आमी जाणा भाग्यवंत जोसेवास गोंयाच्या बेनावली गांवांत तो जल्मलो. क्रिस्टोफर वाज आनी मारिया मिरांदा ताची आवय बापूय. आनी ह्या कुटुंबांत तेगा भुरगीं देवान फावो केली, पेद्रू, आन्ना आनी जोसेवास. 1651 इस्वेन एप्रिलाच्या 21 तारखेर तो जल्मलो. आनी हे कुटुंब भोव धार्मीक, भक्तिवंत आनी मैपासी कुटुंब जावन आशिल्लें. आनी देखून देव आपोवणें ताका लाभता आनी तो सेमिनरीक भरती जाता. आनी 1676 इस्वेन एक याजक तो जाता. आनी 5 वर्सां तो थंयसर गोंयांत ताची सेवा दिता. आनी ताच्या उपरांत 1681 इस्वेन तो कॅनरा ह्या प्रदेशाक तो येता, आमच्या गांवाक तो येता. आनी 3 वर्सां ताची सेवा तो ह्या गांवांत दिता. जाल्यार ताचें मन श्रीलंका थंय आसलें. थंयसर वचून लोकांची सेवा हांवें करूंक जाय म्हूण. देखून 1687 इस्वेन तो श्रीलंकाक तो वेता आनी थंयसर लोकांची ती सेवाक तो करता. आनी 1711 जानेवारी 14 तारखेर तो मरण पावता. 60 वर्साची जिणी, 60 वर्सां प्रायर. 32 वर्सां एक याजकी जिणी तो जियेलो. आनी 24 वर्सां, 24 वर्सां श्रीलंकांत ताणें देवाची खबर, जेजूची वळख त्या लोकांक दिली. आनी आज हांव तुमच्या मदें तेन्ना तो थंयसर सेवा दिवन आसतना ताच्या जिवितांत जाल्ली 8 घडयतां तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. आनी ह्या वरवीं भाग्यवंत जोसेवासा विशीं आमकां इल्ली चडीत माहिती आमकां मेळटा. ह्या बुका द्वारे म्हाका कळ्ळें की पयल्यान पयलें ब्रेवरी ड्युरींग पर्सिक्युशन, धगधणे वेळार ताचे थंय आसलें तें धैर्य. तुमकां हिस्टॉरिकली सांगचें तर 17व्या शतमानांत श्रीलंकांत डच कॉलनी थंयसर आसली. ब्रिटिशान आमकां इंडियान ब्रिटीश आसले, श्रीलंकांत डच. आनी कॅल्विनिस्ट एक पंगड, क्रिस्तांवान विंगडलो पंगड थंयसर आसलो. आनी देखून कातोलिकांक कांयच जागो थंय नासलो.
खातोलो काम मिसांव काम करचो अवकाश थंयसर नातलो बहिष्कार बॅन थंयसर आसले आनी ह्या वेळार भाग्यवान जोसेफास एक कुलकाराचो वेस एक कुली जावन थंयसर तो वेता लोकांची आत्मीक भूक तो थांबयता बंदेंत वता म्हणजे एक रिस्क आसल्यारय दीस रात लोकांचो भावार्थ घट करूंक तो वावरता दगदवणे वेळार आसले ते धैर्य दुसरें लिविंग फॉर द पुअर दुर्बळां खातीर तो जियेलो दुबळ्या सवें दुबळो जावन तो जियेलो ह्या बुकाद्वारे आमकां कळटा की गोंयांत तो पायण वाटेर ह्या प्रदेशाक तो आयलो आनी जेन्ना तो वाटेर येतना जे कितें ताचे थंय आसलें तें सगळें ताणें दुबळ्यांक ताणें दिलें आनी श्रीलंकान तो सुनी ताणें तेंच केलें लोकां मदें एक जावन तो जियेलो दुबळी जिणी ताणें वेंगली खाली पांयांनी गुडसुलांत रावन सादें वस्त्र न्हेसून खालतेपणाची जिणी जिवन हेरांच्या कश्टां आनी दुखाक ताणें स्पंदन केलें दुबळी जिणी तो जियेलो तिसरें जावन आसा पेशन्स इन कॅप्टिविटी बंदेंत आसतना ताची सोंसणीकाय हांवें सांगलें तुमकां थंयसर कातोलीक ह्या जाकांक धर्म प्रगट करूंक अवकाश नातलो 1692 इस्वेंत श्रीलंकांत कॅन्डीचो राय जावन आसलो बिमला धर्मसूर्या दुसरो हाणें भाग्यवान जोसेफासाक बंदेंत घालो आनी ह्या वेळार तो राय पळयता की भाग्यवान जोसेफास सर्गा समें बरो संबंध तो दवरून आसलो ताची सोंसणीकाय देवाचेर आसलो तो भरवसो आनी विश्वास पडून हो राय ताका मानता आनी ताका सुखां दिता आनी आपल्या राजांत ताचें काम करूंक ताका अवकाश दिता ताची सोंसणीकाय हो राय मानता आनी तिसरें बिल्डिंग चर्च इन सिक्रेट हांवें तुमकां सांगल्या प्रमाणे गुप्तपणी श्रीलंकांत भावार्थ तो परगडता ताच्या लागीं फंड कांय नासले रिसोर्सीस कांय नासले दुबळो तो जावन आसलो जाल्यारय ताका जायते धमकी आनी आसले जाल्यार गुप्तपणी देवाची खबर तो हेरांक दिता कॅटेकिस्ट लायकांक तुमी सगळे लायक तांकां तो प्रिपेर करता जेजूची वळख हेरांक दिवंक वर्नाक्युलर लँग्वेज तांच्या भासा तांच्या माय भासा देवाची बूक स्पिरिच्युअल बूक तो ट्रान्सलेट करता आनी अशें लोकांक जेजूची बरी खबर तो दिता आनी ताच्या जिवितांत जाल्ले घडीत अजापांचो पावस आमी जाणा 1695 इस्वेंत सिवियर ड्रॉट दुकोळ श्रीलंकांत पडलो स्पेशली कॅन्डीन लोक कश्टातलो आनी ह्या वेळार जोसेफास आल्तारेर वचून मागणें करता आनी जेन्ना तो मागणें करता फकत आल्तारसून सगळ्या जाग्यार पावस पडटा आनी ह्या वरवीं लोकांचे कश्ट तो निवडायता भुंयभाट तो राखता आनी हे पळयलो हेर धर्माचो लोक ताका मान दिवंक सुरू करतात तांकां कळटा की हो एक भाग्यवंत मनीस पेडेस्तांची सेवा 1697 इस्वेंत ओस्याची पिडा म्हळ्यार उरुरे श्रीलंकांत आयिल्ली एक एपिडेमीक जावन आशिल्ले लोक मरतलो आनी ह्या वेळार भाग्यवान जोसेफास धर्म जात कात लेखी नासतना त्या लोकांची सेवा तो करता आनी परत लोकांक कळटा की ह्या मनशाचें कितें एक विशिश्ट गुण आसा हो मनीस विशेश हो मनीस एक भाग्यवंत मनीस आनी चड लोक जोसेफासाची वळख धरतात ताका मान दिवंक सुरू करतात आनी जोसेफास एक मागण्याचो मनीस आनी हे घडीत आमकां सर्वांक जाणा आसा तवळचो सकयलो बार्सोलोर आतांचे कुंदापूर तो मागण्यार आसतना कितें जालें म्हणून एक्स्टसी वाऱ्यार तो गेलो आनी बर्नार्ड रोडॅक एक चित्रकार तेलाच्या चित्राद्वारे आमकां तो कळीत करता थंय कितें जालें म्हणून फकत हे मागण्याद्वारे जाता मागण्याचे बोळ ताचे थंय आसले आनी निमाणे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जोसेफास जावन आसलो एक मरियेचो भक्त मरिये थंय
ताका विशिष्ट मान आनी गौरव ताका आसलो. ताचें एक फामाद लेटर आसा, बॉन्डेज टू मेरी, गुलामपणाचें करारपत्र. हांव हे तुमकां वाचून सांगता, चीत दिवन आयकाय. गुलामपणाचें करारपत्र ह्या वरवीं देवाक आनी भगवंत आमकां मरे आपणाक एक शाश्वत सेवक तसे समर्पण क्रिस्ता जेजून अपेक्षेचे सर्व करच्याक तो तयार जालो. तो अशें बरयता, ह्या करारपत्रा मुखांत देवदूत मनीस जाणा जावं की हांव जोसेवास म्हाकाच शाश्वत रितीन भगवंत आमकां मरे देवा मायेचो सेवक जावं, म्हजे स्वकुशेन आनी कोणाचो वत्तड म्हजेर नासतना हांव मुखार सरतां. म्हजो जीव आनी सर्वस्व आमकां मरेक हांव समर्पितां. तिका म्हजी धनी म्हूण मानून घेता. सायबीण मायेचो सेवक जावंक हांव ना फावो. हे वरवीं म्हज्याच राखण पडव्याक भगवंत जोजे आनी म्हज्याच नांवाच्या भगवंता लागीं आनी सर्गीच्या निवास्या संगी आमकां मरयेचो खरो सेवक जावं म्हजे पासत विनंती करात म्हूण मागता. सांकवाल गोंयांत असो जागो, थंयसराच्या देवळांत आमकां मरे देवाची माता आनी भलायके मायेच्या आल्तारी मुखार म्हज्याच रक्तान ह्या दस्तावेजाक हांव दस्तखत करता. 1677 ऑगस्ट 5 बर्फा सायबिणीचो परबे दीस, आ लेडी ऑफ स्नो ह्या सायबिणीचे फेस्त. त्या दिसा हे बॉन्डेज लेटर, गुलामपणाचे करारपत्र तो बरयता आनी आपणाकच मरियमायेक तो समर्पिता. आनी आमकां दिसून येता की ताच्या जिवितांत मरियमायेन ताचो हात सोडून घालूना, ताका आदार दिलो आनी ताका वाट दाखयली. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, फाल्यां दबाजे आमी ही परब आमी संभ्रमता, ताचें फेस्त आमी संभ्रमता. आमकांच आमी विचारूंक जाय, हे फकत एक भायलो आडंबरगी वा म्हज्या जिवितांत भगवंत जोसेवासा विशीं जाणा जावंक हांवें कितें ना कितें प्रयत्न हांवें केला की, ताच्या विशयांत हांवें वाचला की, ताचे जिणे समजून म्हजो भावार्थ हांवें घट केला की, ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेतना जेजूची कृपा आमी मागया. भगवंत जोसेवासाची देख घेवन आमचो भावार्थ आमी घट करया. आनी जेन्ना ताच्या विनवणेन आमी मागता, खंडीत देव आमकां खरेंच कितें जाय तें फावो करतलो. भावार्थान तुमी मागशात तर देव तुमकां दितलो. भगवंत जोसेवासाच्या विनवणें जे कितें आमचें मागणें आसा, भावार्थान जेजू लागीं आमी उचारया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्पद्वेदार आनी भोववर्त्या देवा, तुज्या भगवंताच्या उगडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपडून तुका उलो मारता. आमच्या गवड्या खाल तुज्या मोगान जियो सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक
आदीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळ आणि सर्वतही जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका आदीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. भगवान सुसेवास तुझ्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमो तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताचे शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आणि भक्तां सांगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजत. तुझ्या पवित्रज्ञान जाणून ही तेणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक पडच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन मसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी खराराचें रगत, पातकांचे बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कारण. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणे उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेली आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केप्र तुमीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्डाईस आमच्या गोवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव बहिणीची काकूट कर. तांकां आनी तांच्या आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तां तुजे पर्सनलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये संगती सांग सुजे तुजो पती भगवंत दिता ईश्वर काळी तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सत्संच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता पदवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडोव दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशनाक रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी.
आमेन. स्वामी म्हणटा सदांकाल वै संसार सरापर्यंत हांव तुमच्या संगता आसा. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, भाग्यवान जोसेफान तुझी आणि तुझे पवित्र सभेचे विश्वासीपणान सेवे केले खातीर सासनीक संतोषाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुझी आणि आमच्या भावा भयणीची मोगान साखरी करूं आणि शेवटी ताच्या संगता सासनाचे सुख बघून आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. बसून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. माऊनपणी आमचे गरजो आम्ही सांजुचे वासाक भेटून देवया. प्रत्येक जावन मागोवंक सांगला. विशेष पिडा गुण जावच्या पासत 6 जाणांनी मागोवंक सांगला. एका भुरग्याक ऑटिझम, मानसीक तशेंच कुडीची दैवीक उण गुण जावच्या पासत
दोगांक पाठीची दूख गूण जावच्या पासत, तेगांक काम मेळच्या पासत, दोगांक बरी सैरीक चेडू मेळच्या पासत, उतर प्राय पावल्ले आसात तांकां सैरीक मेळना, देखून तांचे पासत आमी मागया कुडीची विशेष पिडा गूण जावच्या पासत, कुटुंबान समाधान लाभच्या पासत 4 जाणांनी मागोवंक सांगला. नवऱ्याचो राग गूण जावच्या पासत, कठीण राग नवऱ्याक येता तो निवारच्या पासत, ल्हानशा संगतीक कुटुंबात समाधान उपजोवच्या 5 कुटुंबां पासत प्रत्येक रितीन मागया. एकामेका समजून कुटुंबान समाधानी सोड तोडून एकामेका पावन आदार सुदारून जिवोवच्या पासत 7 कुटुंबांच्यांनी मागोवंक सांगला. आणि आमची वैयक्तीक गरजो प्रत्येक जावन इतल्या वर्सां आमकां हांगासर ह्या कन्नड कुद्रो पिळजेंत घरांनी हे फेस्त दाबजान करूंक साकार दिल्लो आसा. सांग जुझेवासा मारी पांत देवाच्या नांवाक आमी महिमा हाडूंक शकल्या. क्रिस्ताचे साक्षी आमकां सांग जुझेवासान केला. आमचे कश्ट ताणें निवारला. फुडल्या वर्सांय आमकां पिळजेंत येवंक म्हणून मागया. आनी आमची वैयक्तीक तेसवां गरजो आमच्या कुटुंबा पासून, आमच्या भुरग्यां बाळा पासून, आमच्या समाजा पासून, संवसारात शांती समाधान राज करच्या पासून आमी पेटोवया. संगता म्हणया सांग जुझेवास देवाच्या मोगाळ वेगयेता केदींच पयस वचोंक आमकां सोडिनाका. दुस्मानाच्या सर पासांतून आमकां राखून दवर. वावरता काळवेच्या संगतीक बली जावंक दिवं नाका. जेजून दाखयल्या वाटेक चलोवन प्रेमाच्या गोपांत रावून आमकां तुजो आदार दी. अशें एक दीस आमच्या संवसारी पयणा उपरांत तुजे सांगता देवाच्या सगळीच्या घरांत तसनाक जियेवचे भाग आमकां मेळचें कर. आमीन. पिडेस्तां खातीर मागणे आनी आशिर्वाद. सोम्याचे नावी आमचो वादार सर्वेस्पर तुमचे समय आसूं. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, विविध तरांच्या दुखीक पिडेक कश्टांक आनी अडचणीक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाण म्हणलें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयला. तेच परी तुज्या सेवका सा जुझेवासान आपले जिणे आनी मरणां जायती आजापा करून तीच मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पविसेवेच्या गोपांत वडून हाडली. ताचे विनवणे आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले, विघ्नांतले आनी अनवारांतले आमकां निवार. हे घडये आमी उचारिल्ल्यो आनी उचारिनातल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वय तर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे समय आसूं. प्रार्थुया. आज सांज जुझेवासाच्या नोवेनाच्या दिसा ताका आमी मान करता. ताची महिमा आनी संतोष एका देवा थावन येता. तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां बरो. सांज जुझेवासाचे विनवणे सगळे पिडेंतले सगळ्या वायटांतले तुमी सुटून ताचे देखीन आनी उजवाडान जिविताच्या मेटांनी चलून तुमी वाडूंक शकी सेवे साखळेची मनशां जावंक तुमकां पवित्र आत्म्याचे बळ मेळूं. सांज जुझेवास सगळीच्या राजान बापाच्या एकवटान आमचे खातीर विनंती करता म्हण सगळे पवित्र सभा संतोष भरीत आसा. तुमी सगळे त्याच बापान बसयलेल्या घरांत भगवंतपणाचो मुकुट जोडून सासनाक संतोष भोगूंक पावो. आमीन. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमीन. दया करून एक घडी बसया. उपकार पावरची उतरां काळजाची भावना हांवें सांगिल्ल्या उपरांत आयचे प्रधान याजक मनादीक बाब रोशन तेल मागून आशिर्वाद दिताले सत्कारांचेर. हांव उपकार पावरता मनादीक बाप रोशन डॉन बॉस्को आमकां मोगासो आमकां केदाळा आमच्या गरजान पावसो. फादर तुमी आज हांगासर येवन तिसऱ्या दिसाचे त्रिदोन आराधन हो अपूर्व रितीन ते तुमी भक्तीपणान मागोवंक आमकां आदार जायशें मांडून हाडले. तशेंच मिसाचें बलिदान आमचे खातीर तुमी पेटयलां. जगतो सांज जुझेवासाच्या परबेक महापरबेक फाल्यांच्या दाबाजी परबेक तयार जावन आजच तुमी ताची चारित्रा
आमच्या दोळ्या मुखार दवरली आनी नियाळूंक जायते पॉयंट्स तुमी आमकां दिल्ले आसा. तुमच्या त्यागाक बऱ्या मनाक वावराक आनी प्रत्येक जावन आमच्या वयर मोग धरून तुमी हांगा आयिल्ल्या पासत तुमचो हांगा आसलेल्या सुमेस्तांचे पासत आनी पिरगस कुटुंबा तर्फेन तुमचो हांव उपकार भोगता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देवादीन अलेक्झांडर रेबेल्लो आनी स्टेल्ला रेबेल्लो तांच्या कुटुंबाची 12 जाणां भुरगीं 12 कुळयो आमी म्हणटा पोरण्यासुल्ल्यान 12 अपोस्तल तशेंच 12 भोव बळादीक रितीन व्हडा संभ्रमान दाबाच्यान संपूर्ण रितीन व्हडा अभिमानान सगळो वारस सगळी फिरगजीस्त हांगा आयल्या कित्याक हांगासर जावचें बरेंपण हांगासर जावचीं अजापां हाका कारण हांव उपकार दवरता देवादीन अलेक्झांडर आनी स्टेल्ला रेबेल्लो हांच्या भुरग्यांचो भरपूर साकार ताणी दिला. हर एका रितीन हे फेस्त हो अपूर्वय जावच्या ती वावुरल्यान ताणी त्याग केला. तांची सर योजना सुफळ जावं दी तांच्या भुरग्या बाळांक राखून सांबाळून दी सांग जुजे वास आमी सुमेस्ता पासत वेनाती करून दी म्हणून हांव मागता. तशेंच हांव उपकार भोगता हांगा हजर जाल्ल्या सुमेस्ताचो फाटल्या 3 दीस हांगा येवन व्हडा क्रियात्मक रितीन उर्बेन आनी अभिमानान हे देव टेंपल भक्तीन भरलां कुर्पेन भरलां हाका कारण आमीच सांग जुजे वासान केल्लें बरेंपण वाखण देवाचो उपकार बावळूंक आमी आयिल्लीं आसा. उपकार बावळटा उपकार मानेस्तीन शायनी तशेंच हांगासर सदांच मुखेलपण घेवन वावरचे मानेस्त किरण क्रास्टो आमची प्रतिनिधी आसा विन्सेंट आनी मानेस्तीन आनी क्रास्ता आनी सर वाड्याकारां संपूर्ण साकार केदाळे दिवंक तयार आनी हांव न्हू आनी की भोव बऱ्या रितीन तशेंच हांगाची देवस्तुती पळयल्ली आसा जेन्नी बोतेलो आनी सर रितीन साकार दिल्ली सोमेस्त हांवें सांगलें गंगोळी सगळी फिरगजत गोळीक मंडळी आर्थीक समितीचे सांदे आनी हर एकले उपाध्यक्ष कार्यदर्शी संयोजक हांगाच दीस रात म्हणल्या बरी सेवा दिवंक तयार. तुमच्या सुमेस्तांचो हांव काळजांतल्यान उपकार भोगता. सांग जुजे वास आमा पासो विनाती करूं दी आनी आमची मागणी तक्षण तो आयकता देवाक ती भावयता. आमचेच हांगाचे मण्णीन मागा तांचें सपन तांचे भाव आसले आनी हांगाचे मालगडे यासाक तुमकां कळयता ही ब्रिज थोड्याच वर्सां पयलें जाल्लें न्हय ताच्या पयलें भक्तीपण स्टार्ट जालां. ह्या अर्थाचो फातर हांगा हाडूंक ही एक चरित्रच आसा. तांचे कडेन विचारल्यार कळटा कितले कश्ट कितले त्याग कितले उपास सॅक्रिफायस ताणें केला ही एक अवतार उबारून. पूण आज कांयच व्यर्थ जावना. हर एक हांगा आयिल्लो आमचे ह्या जाका पासत देवा दीस जाल्यार आमच्या मालगड्या पासत ह्या जाका पासत हर एक ब्रेस्तार दीस मिसां दिवन दी मागण्या वेळार बी हांगासर मागणी भेटयता. फादर डेजमंड तुमचो हांव काळजांतल्यान उपकार भोगता. तुमी आयिल्ले आमचे एक काळीज व्हरून आयिल्ले अशें आमकां भोगता. तसो मोग सदांच तुमी हांगा दवरा. तुमचेर व्हडलो अभिमान आमकां आसा. तुमची सेवा काकुजीन प्रार्थ जावन तुमी दिल्लो वावर विशेष आनी वर्णूक साध्य देखून तुमकां सर्वेस्पर देव बरी भलायकी दिवं दी आनी हांगासर जावचें बरेंपण तुमच्या वावराचो फळ चड मनशां हांगा प्रत्येक जो वाड्यारांचो वावराचो फळ म्हणून हांव सांगून खुशी व्हरता आनी एकाच उतरान हांव तुमचो उपकार बावरतां. आनी हांगा मीस जाल्ल्या उपरांत नोव्हेंट जाल्ल्या उपरांत हांगासर फाल्यां तयार जावन ही कोपेल एक नितळ करूंक आसा इल्लेशें. थोडी उदार मनाची कोणी सेवा दिवंक तयार आसा जाल्यार दया करून रावात. आनी बायसर थोडी मांडावळ घालूंक आसा देवस्तुती अभ्यास करूंक आसा खंतारा अभ्यास करूंक आसा हे धडस गायड मंडळाचे सांदे आमचे मदें आसात आयल्यार. तुमची उर्बा तुमचो वावर हे फेस्त देवाच्या नांवाक महिमा हाडूंक सोकोन दी. सांजुजे वासा मारिपाक धाराळ आशिर्वादां हांगा येवच्या भक्तिकाचेर पडोवन दी. हांगासर फाल्यां मस्त लोक विशेष बदलाव विशेष आकर्शण भोगता कित्याक
हांगा कितलो लोक हांगाचे सांजुजे आसा ती भक्तीक आसात आमकां फाल्यां कळटा. देखून परत तुमच्या समेस्तांचो उपकार पावता तुमकां देव बरें करून म्हणटा. आतां आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गायत आसतना आमच्या कुडीक आनी आत्म्या गठाय दिवचें केल माननीक बाबू रोशन आज आमचेर मागतले. दया करून उबे रावया आनी पवित्र आत्म्याचें